सर कितके केसी जाले आनी कशें कितें केलां? म्हजें नांव PS देव मणगांवकर. हांव अटॅच टू ट्रॅफिक सेल कोलवा. आयज पर्यंत हांवें ह्या 10 म्हयन्या खातीर हांवें 35 केसीस सायलन्सराच्यो केलेल्यो आसा. आनी हांवें लोकां कडेन अपील करता लोकांक की हे भुरग्यांनी रॉकेट सायलन्सर घेवन गांवांत डिस्टर्ब करप ना. आनी ह्या सायलन्सरा खातीर सुप्रीम कोर्टान हायकोर्टान तेजेर एक्शन घे म्हणून आमकां डायरेक्शन दिलेलें आहा डिपार्टमेंटाक. त्या प्रमाणे आमच्या सुप्रियराच्या प्रमाणे इन्स्ट्रक्शना प्रमाणे आमी केसीस बूक डेली बेजीस करतले आनी लोकां कडेन मागतात तेंच्यांनी सायलन्सर चेंज करून गांवांत शांतीन सुशेगाद गाडी चलोवची, कायद्याचें पालन करचें, हेल्मेट कंपल्सरी. डिसेंबर म्हयनो लागीं पावत येयलेलो आसा, न्यू इयर लागीं पावत येयला. मागता सगळ्यां कडेन सेफ्टी खातीर हेल्मेट यूज करचें, हेल्मेट घालचें आनी दुसऱ्यांचो जीव सांबाळपाचो, आपलोय सांबाळपाचो आनी दुसऱ्यांचो जीव धोक्यान घालचो न्ही. सायलन्सराक कितली फायन आसा कशें कितें? सायलन्सराक 10,000 फायन आसा. ती बी गाडी अटॅच करतात आमी पयलीं आनी तांकां चलन दिता आनी तांकां सांगतात तुमची फायन आसा ती कोर्टान वचून भरची पडटली. ती पुलीस फायन न्ही, ती ऑनरेबल कोर्टाच्या फुड्यान वचून पयशे भरचे पडटले. तांकां 10,000 फायन आसा. आनी सायलन्सर मागीर हाडून दिवचे पडटा. सायलन्सर आमी तांकां काडपाक येता.